नमस्कार. RDS गोवाच्या कोकणी खबराचित्रात तुमका सगळ्यांक माये मोगाचे उकार आणि हांव राखी. आता पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. कथित लैंगिक अत्याचार प्रकरणात तेजपालाक सत्र न्यायालयान फरमायली 12 दिसांची न्यायालयीन कोठडी. आमदार विष्णू वाघ हांचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो भाजपा महिला मोर्चान केला निषेध. अरुणा वाघ हिणे आरोप करच्या पयलीं करचो विचार. भाजपा महिला मोर्चान दिला शिटकावणी. आणि आम आदमी पार्टीन अखेर सरकार स्थापन करपाचो घेतलो निर्णय. केजरीवाल जातलो दिल्लीचो नवो मुखेलमंत्री. 26 तारखेर जातलो शपथविधी. आणि आता खबरो विस्तारान. पत्रकार चलयेचेर लैंगिक अत्याचार प्रकरणाचो दुबावीत तेहलकाचे आदले संपादक तरुण तेजपाल हांकां सोमारा सत्र न्यायालयात सामकार हजर केले. सत्र न्यायालयान तरुण तेजपालाक परत 12 दिसांची न्यायालयीन कोठडी फरमायल्या. पणजेच्यान यशवंत परबाचो रिपोर्ट. पत्रकार चलयेचेर लैंगिक अत्याचार प्रकरणाचो दुबावीत तरुण तेजपालाची 12 दिसांची न्यायालयीन कोठडी आयतारा सोंपिल्ली. बांबोळे हांगासरल्या एका पंचतारांकीत हॉटेलात थिंक फेस्टिवला वेळार एका युवा पत्रकार चलयेचेर लैंगिक अत्याचार जाल्लो. ह्या विशीं पीडित चलयेन पुलिसांकडेन कागाळ करिनासतना तेहलकाची व्यवस्थापकीय संपादक शोभा चौधरी हिचे कडेन कागाळ केल्ली. हो सगळो प्रकार उक्ताडार येताच गोंय पुलीस खात्याच्या गुन्यांव अन्वेषण विभागान तरुण तेजपाला आड कागाळ नोंद करून तपास कार्याक सुरवात केल्ली. तरुण तेजपालाक गोंय पुलिसांनी 29 नोव्हेंबराक अटक करून ताका प्रथम न्यायदंडाधिकाऱ्यान 6 दिसांची पुलीस कोठडी आणि उपरांत 12 दिसांची न्यायालयीन कोठडी फरमावन ताका सडा जेलीत दवरिल्लो. सोमारा परत तरुण तेजपालाक सत्र न्यायालयात हजर केल्लो आणि न्यायदंडाधिकाऱ्यान तेजपालाची न्यायालयीन कोठडी आनीक 12 दीस वाडयली. सांत आंद्रेचे भाजपाचे आमदार विष्णू सुर्या वाघाचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो भाजपा महिला मोर्चान निषेध केला. हो हल्लो विरोधकाचे कारस्थान जावंक शकता असो आरोप कुंदा चोडणकार हिणे केला. विष्णू वाघाचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो निषेध करपाक गोवा वेला हांगा जाल्ल्या निषेध सभेत अरुणा वाघ हिणे केल्लो आरोप आणि तिणे वापरिल्ली भाशा एका बायलेच्या तोंडात सोबना अशी खर टिका कुंदा चोडणकार हिणे केल्या. अरुणा वाघ हिणे एक सरकारी कर्मचारी आसतना तिणे राजकारणात पडचे न्हय अशें भाजपा महिला मोर्चाच्या पदाधिकाऱ्यांनी म्हळां. पणजेच्यान यशवंत परबाचो रिपोर्ट. श्री विष्णू वाघ हाचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा निषेध करता. जी घटना घडलेली आसा ती योग्य ना आणि एक घटनेची चौकशी करून हेतून जे कोण दोशी आसा तांकां शिक्षा करची अशी आमी मागणी भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चान आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन केल्ली आसा आणि आमकां खात्री आसा की आमचे मुख्यमंत्री चौकशी करून दोशीचेर कारवाई करतलेच आणि ऑलरेडी एका व्यक्तीक म्हाका दिसता अरेस्ट केल्लो आसा. पूण हेच्या फुडें वचून आमकां एक सांगपाचें आसा की सांत आंद्रेचे आमदार विष्णू वाघ हेंच्यो ज्यो पत्नी आसा त्यो आमच्या गोंयच्या माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर पर्रीकर तशेंच आमची जी पार्टीचे पदाधिकारी आसा हेंचेर नाका आसलेले आरोप ती करीत आसा हेचोय आमी निषेध करता. ती आरोप करता आसतना जी भाशा वापरता एज एक महिला म्हणून ह्या भाशेचो तिणे विचार करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कित्याक ती एक सामान्य महिला नसून एक आमदाराची पत्नी आसा हे तिणेन लक्षांत दवरपाक जाय आणि ती जी भाशा वापरता ती वापरतना तिणेन ते भाशेचो योग्य वापर जाता काय ना हें पळोवपाक जाय. कित्याक ती जी भाशा वापरता ही एके महिलेच्या तोंडान सोबना अशें आमकां दिसता आणि आमी ती जी वापरता हे भाशेचो आमी निषेध करता. काल तिणेन एक सांत आंद्रेन एक सभा घेतली आणि जे सभेक प्रेसा प्रमाणे 400 लोक सुमार उपस्थित आसले. हेतून म्हाका दिसना की भारतीय जनता पार्टीचे कोणूच नाही असले म्हणून. जे लोक असले हे सगळे काँग्रेसीचे पडलेले खंयचे तरी गुंड धरून हाडून थंयसर सभा घेतलेली आसा. ह्या पद्दतीन अरुणा वाघ हे करता तिने इतलें लक्षात दवरपाक जाय की आपूण सेंट्रल गव्हर्मेंट आसा म्हणून एम्प्लॉई आसा. शी कॅन नॉट एक्चुअली गॉन एनी व्यासपीठाचेर ती वचपाक शकना. तिणे काम सोडपाचें आणि पॉलिटिक्स पॉलिटिक्सच करून
आणि जर तिका ते करून गव्हर्नमेंट आणि ती ज्या पद्धतीची भाषा उलयतानी एका राज्याच्या सीएमचेर ही भाषा एक्चुअली ही भाषेचो सगळ्यांनी निषेध करपाक जाय. आणि जर तांकां कितें तरी आपले मत मांडपाचें आसा विधिमंडळाची बैठक आसा त्या विधिमंडळाच्या बैठकीन आम्ही म्हणून परिवर्तन गोंयांत जाल्लें आसा आणि तितून 7 अंड्रेचो मतदार आमी निवडून हाडलेलो आसा. हे ते अरुणा विसरता काय कितें म्हणून आमकां एक अशें म्हणपाचें आसा की जे कितें आरोप तूं मुख्यमंत्र्याचेर करता आनी आमच्या पदाधिकाऱ्याचेर करता हे तेणें करपाचें बंद करपाक जाय. जर तुजे कडेन कितें खरेंच हे आसा की मुख्यमंत्री आनी हे आसा आमी चौकशी करता. चौकशी जावन कोण तितून दोशी आसा ते कळटलें आनी दोशीक शिक्षाय जातली अशें म्हाका दिसता. तेन्ना मुख्यमंत्र्याचेर आनी भारतीय जनता पार्टीचेर जे कितें आरोप जाल्ले आसा हे अरुणा एज अ महिला आनी जी भाशा ते उलयता ही भाशा तेणें बंद करपाक जाय अशें आमकां दिसता. It looks like clearly, being a political party people, we can say that it is just a face given, that Kirtan Mahotsav is a face given to actual NCP program. He made it clear that he has already made it clear that he is not going for the program. He has already cancelled 2 programs which were already scheduled on that day. तुम्ही म्हटलं की आता एनसीबीन कॉन्स्पिरसी केल्या आणि वो अटॅक घडोवन हाडलो म्हणून तुम्ही म्हटल्यात आता जावंक शकता. राजकीय इतिहासात एक नवीन अध्याय बरोवपी आम आदमी पार्टीन अखेर सरकार स्थापन करपाचो निर्णय घेतलो. फाटले कांय दिसा सावन दिल्लीत कोण आपली सत्ता गाजयतलो हो प्रश्न प्रत्येकाच्या मनात आशिल्लो. RDS गोवा ब्युरो रिपोर्ट. आपूण कोणाकच समर्थन दिवचो ना व कोणाचे समर्थन घेवचो ना म्हणपी अरविंद केजरीवालान निमणो आपलो हट्ट सोडलो आणि काँग्रेसीन दिल्ल्या बिनशर्त समर्थनाचो प्रस्ताव स्वीकार केलो. केजरीवालान समर्थन घेवच्या आदी भाजप तशेंच काँग्रेसीक आपल्यो अटी मांडपी पत्रां धाडिल्ली. काँग्रेसीन आम आदमी पार्टी मुखार बिनशर्त समर्थनाचो प्रस्ताव दवरिल्लो. हो प्रस्ताव अखेर केजरीवालान मान्य केलो. अरविंद केजरीवाल दिल्लीचे नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री या नात्यान डिसेंबराक 26 तारखेर शपथबद्ध जातले. दिल्लीचो तिडो सुटला काय वाडला हे येवपी काळ थारायतलो. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्यादेगो पळय कितले बुरश्यो करता. येताना देवाक सांगलेले पिका राखतलो. कुडी येताना देवाक सांगलेले पिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and multi-cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. Uncle's Kitchen,
Chinese and multi-cuisine, one-up lounge bar at Amonkar's Boutique Hotel. Let's celebrate Christmas with a difference. Unlimited dinner buffet on 25th December for just ₹499. Food only. Special wines at discounted rates. Be the lucky one to dine with us for the Christmas and get chance to win an exciting prize. Amonkar's Boutique Hotel, DB Bandorkar Road, Miramar, Panjim. For reservations, call 0832-246-5018. Boutique Hotel. Allah Bali. ईश्वर दर्शन ट्रस्ट तुमच्या मुखार प्रस्तुत करता महानाट्य सबका मालिक एक है. 182 कलाकार, 6000 चौरस फुटांचे 2 मजली भव्य नेपथ्य आणि म्होवाळ संगीतान नटलेली प्राणप्रिय साईबाबाच्या चरित्राचेर आधारलेली महान नाट्यकृती सबका मालिक एक है. महाराष्ट्रान गर्दीचो विश्व विक्रम स्थापित करपी हे महानाट्य आता म्हापसा शारान श्री बोडगेश्वर देवाच्या आंगणान 25 डिसेंबर ते 29 डिसेंबर मेरेन सद्दां सांजेच्या 7 वरांचेर. हाय लीना, कसलो विचार चल्ला? हाय, विचार करताले म्हज्या इश्टाच्या वाडदिवसाक ताका कितें भेटवस्तू दिवं. हातून विचार कसलो? इमोशन्सान वच. थंय साबार तरेचे भेटवस्तू तुका मेळटले आणि दर एक खरेदीचेर एक गिफ्टूय आसा. आणि इतलेच न्हय, बँकॉक सुद्धा वचपाचो चान्स आसा. खरेंच? चल तर. खंय? इमोशन्स, पिंटवाडो, कांदोलीम. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आणि रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. दिल्लीक आपल्या पार्टीन आपल्याचेर म्हत्वाची जापसालदारकी सोपयिल्ल्यान गोंयच्या लोकसभा निवडणुकीत आपणाक कसलोच रस ना अशें स्पश्टीकरण आदले मुखेलमंत्री लुइजिनो फालेरो हांणी दिल्या. आपल्याचेर सध्या 7 राज्याची जबाबदारी आसतना लोकसभा निवडणुकीत आपल्याक रस ना अशें तांणी मुखार म्हळां. पणजेच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट. I think I have said it so many times that I have never asked for any ticket, nor I am interested, because I have got so much of responsibilities in Delhi given by my party. So in view of those responsibilities, I feel that there should not be any question of me contesting these elections. And there are so many people now waiting. Bridegrooms are there, they have already stitched new suits, got the makeup artist, and they are waiting for elections. So I don't want to those who are sitting, MPs and others, I don't want to deny them or deprive them of the right to have a... Well, that question doesn't arise because party has already taken a decision to give me the responsibility of 7 states. It is a lot of responsibility. Normally we used to have 1, 2, 3 states, not 7 states. So, but at the same point, the local state Congress party has also suggested your name. No, I am very grateful to them because they thought about me, even though I had been serving my party at the national level for the last more than 5-6 years. And don't forget, my heart is in Goa. And my roots are in Goa. I love Goa. But I love the people of Goa.
and they have thought about me. I am grateful to them. I thank them for their generosity, but I am already working at the national level, so you see, it's a lot of responsibility. But if party just now we finished the elections of Mizoram. Earlier I was there in Karnataka. So I don't know what my party will give the responsibility. I am a soldier of the party. No, I'm sure the General Secretary in charge of the state, because each state has got General Secretary in charge, will look into the matter and will take if necessary. party high command says that you should by the elections. Party High Command has just given me additional responsibilities. So This is an additional. This may be additional so 7 responsibility. states, I'm just telling you. You see, looking after 7 states is a lot of But if responsibility. given, sir, we still want to know And from just now one state went for elections. Earlier some states had gone for election. Maybe at the time of parliamentary elections, the more states will be also going for the assembly elections. So it's a lot of responsibility. No, sir, but And since I am serving the party at the national level, so I don't want to shirk in my responsibilities. And by the grace of God, I had been always having good successes at the national level. पैंगीणी हांगा उद्देगीक वसाहतीक लागून गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळान चालू केल्ली भूसंपादनाची प्रक्रिया त्वरीत बंद करची अशी मागणी पैंगीणकारांच्या एकवट संस्थेन केल्या. जमीन संपादनाची प्रक्रिया बंद करची अशी मागणी घेऊन पैंगीणकारांनी गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळाचे कार्यालयाचे सामकार निदर्शना केली. पणजेच्यान यशवंत परबाचो रिपोर्ट. मळार आमी शेत भात रोयताली, गोरवांक बकऱ्यांक चरताली. आमकां ती सुवात जाय, कोणाक दिवंक जायना. आमगे भुरगीं बाळां कितलीं वर्स जालीं आमी रोयताय खाताय. बुटी येयली तेन्ना आमी मळार गेलीं, मळार रावलीं बसतेक. आतां बुटी येयली आमी खंय वयतलीं? तें मळ तसलें केलें तुमी. आमी खंय रावचें पडलें? आमगे भुरग्यां फाल्यां परदेसा गेल्या, फाल्यां येतले खंय वयतलीं? कशें कितें करपाचें सांगात, तुमी सांगात. मागे पाय माय सगळे संवसार रोयताली रानांत आनी खातालीं, अजून लगून खातालीं. म्हळ्यार आतां मागे पाय माय काबार जाली, आमच्यान जायना जालें रोवपाक. म्हण तें येस कसो जावप आतां? आमी वयर वयता खंयच्यान, कितें हाडटा खंयच्यान, कितें रोयता खंय? म्हणटा आमगे इतलें संवसार काबार केलो. थिंगे जाल्यार आनी खाली फाटल्यान सोद आहा ती खंय वयतली? त्या संस्थेन खंय वयचें पडलें. दोंगरार काय जागा आहा, दोंगर सगळें हें वचोन खंय वयता संसद? आनी खावपाक उदक पिवपाक बांये बिये वयता सगल्यो, खंयची उदक पितली? आं आनी हांव कांय ना. व्हडल्यान केलो तें कांय ना. ह्या पिडये ल्हान भुरग्यांक खंय वचपाचें? पूण एक हें केलो आहा, एस्टॅब्लीश केलो आहा. अकॉर्डिंग टू देम they have given a report that up to 2020-2021 no land or sheds are required for ITC, for industrial estate. This आता म्हाका इतले हे रेकमेंडेशन टास्क आसतना परतून आनीक पाटी पैंगीण इंडस्ट्रियल एस्टेट सेटअप करपा फाटल्यान कोणाले वेस्टेड इंट्रस्ट आहा ते आमकां बरी खबर ना. आतां इट इज रियली वेस्टेड इंट्रस्ट because there is absolutely no need for another industrial estate. Right 10 kilometers लागीं आनीक आमची काणकोण इंडस्ट्रियल एस्टेट आहा, that is already sick and dying. सांगपा म्हणल्यार म्हाका दिसता इंडस्ट्रियल इस्टेट जाल्यार आमकां काणकोणा आतां रायट नाव इज नॉट नेसेसरी अशें म्हाका दिसता. कारण आमकां जायतें जाय काणकोणाक चोवपाक गेले जाल्यार. डिव्हलपमेंटूय आमच्या काणकोणाक कांयच ना, ओन्ली बिल्डिंगां आनीक येयली म्हणून तें डिव्हलपमेंट जायना. म्हणटच आमची जी ग्रिनीश एरिया आसा ती म्हणटा सेव द नेचर, सेव द वर्ल्ड ऑर सेव द फ्रॉग अशें म्हणून हांव म्हणटा. पूण आयज चोवंक गेल्यार आमी ते सगळे ग्रिनीश तें पळय कितें आसा तें काबार जायत गेलां. आनी आयज ही झाडां जी आसता ती आमकां कार्बन डायऑक्सायड दिता आनी आमी ऑक्सिजन घेता. म्हणजे इतलें पॉल्युटेड एअर मागीर जातलें की आमच्यांनी ऑक्सिजनच घेवंक जावचें ना. दुसरे वाटेच्यान एक नदर मारले जायत हॉस्पिटल आमकां आतां ह्या भयणीन सांगले ते भशेन एक बरें हॉस्पिटल ना. हॉस्पिटल व्हडलें बांदलें आसा, तातूंत सुविधा सारकी मेळना. कितलीं वर्सां जालीं आमी त्या हॉस्पिटला फाटच्यान दोतोर मागता, तेजी सुविधा इम्प्रूव जावची म्हूण मागता, पूण आजून कांय जालें ना. घेऊया आणि एक व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave.
well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansolem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823-524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterer. Hello everyone, I am Arya Ambekar. I wish you all a Merry Christmas and a very happy and prosperous New Year from Vishwakamal Travels, Vishwatech Electronics, Deep Kamal Advertising and Ved Fitness and Beauty, Ponda, Goa. Link Point, Advertising, Communication, Designing. Offers for audiovisual production support. Advertisement, Films. Corporate profile. Documentary. Weddings, conference recordings. Audio recordings and dubbing. Making of features and short films. Shooting, equipment hire. Call 9850089429. 750-7390960. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोंय शेतकी खात्या वतीन कृषी दिसा निमतान शेती वेवसायान उत्कृश्ट कामगिरी केल्ल्या शेतकारांचो गोंयचे सभापती राजेंद्र आर्लेकर हांच्या हस्तुकी भोवमान केलो. शेतकारांचो भोवमान करपा फाटलो उद्देश म्हळ्यार तांच्यांनी केल्ल्या काबाड कश्टाची दखल घेवन तांकां कृषी वेवसायाक उर्बा दिवप हो आसा अशें मत सभापती राजेंद्र आर्लेकर हांणी उक्तायलां. पणजेच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट. गोंयच्या सरकारान कृषी ह्या व्यवसायाक किंवा कृषी ह्या एकंदरीत परंपरेक एक वेगळी उभारी दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आणि ताचो परिणाम म्हणून कृषी रत्न, कृषी विभूषण आणि कृषी भूषण अशे 3 पुरस्कार राज्यस्तरावेल्या उत्कृष्ट कृषकाक जे शेतकार भावाक भयणीक दिवप अशें ठरोवन ताची कार्यवाही केल्ली आसा. आणि आयचो कृषक दिन आसा त्या दिसाच्या निमतान
हे सगळे आमचे शेतकार भाव आसात तांचो सन्मान जाता, तांचो गौरव जाता. हो शेतकऱ्यांचो देश आसा. आमच्या परंपरेन बलराम जयंती जी आसा त्या बलराम जयंती खरें म्हणजे कृषी दीस खरें म्हणजे तो. या आमी मानतात की हांगासरलो जो खरो कृषक जावन गेलो स्वताच्या खांद्याचेर नांगर घेवन तो भगवान बलराम. ताणें हांगासर शेतीक जे पद्दतीचे एक वेगळो आयाम दिलो तो खरें म्हणजे कृषी दिन. आता मध्यंतरीच्या काळात आमच्या अनेक राजकारण्यांच्यो जयंत्यो किंवा मयंत्यो येतो तो दीस मनोवपाचें आमी सुरू केल्लें आसा. कांय हरकत ना, त्या दिसाच्या निमतान तरी आमी आमचे शेतकार भाव आसात तांची याद करप, तांच्या खातीर कितें उलोवप, भाशणां करप. दुसरे दिसा विसरले जाता पण त्या दिसा भाशणां करप आनी घरा वचप. हे पुरस्कार जे दिवपाचे आसा दितात ताचे फाटली भावना आमी समजून घेवपाक जाय. ताच्या फाटली भावना इतलीच आसा की त्या पुरस्काराची रक्कम कितली, ते प्रशस्तीपत्रक किंवा सर्टिफिकेट दिल्लें आसा ताची किंमत कितली हाचो विचार करपाची गरज ना. परंतु तो जो शेतकार भाव आसा, ती जी आमची भयण आसा, ती शेतान राबता. तें राबपाचें आसा, तेजे कश्ट आसात, त्या कश्टाची दखल कोणें तरी घेवप ही ताचे फाटली भावना आसा. सगळेच जाण तशे कश्ट करीत असतात, पण जाणें विशेष कश्ट केले आनी त्या कश्टाचें फळ ताका मेळ्ळें आनी ताजें उदाहरण दुसऱ्यां समोर उरलें हें म्हत्वाचें आसता. आनी म्हणून अशा लोकांचो सत्कार करप, त्या लोकांची दखल घेवप हें गरजेचें आसता. दोहा कटार हांगासरल्या गोवन वेलफेअर असोसिएशनान गोयचे आर्चबिशप फिलीप नेरी हांकां पोन्ने गोंयांत नवीन प्रार्थना घराची बांदणी करपाक 2,60,000 रुपयाचो धनादेश भेटयलो. तशेंच HIV भुरग्यांक आश्रय दिवपी अनाथ आश्रमाक 60,000 रुपयाचो धनादेश भेटयलो. ह्या वेळार कटारच्या गोवन वेलफेअर असोसिएशनाचे अध्यक्ष सायमन डिसिल्वा, आदले मुखेलमंत्री लुइजीन फालेरो आनी फादर वेलेरिनो वाज हाजीर आशिल्ले. गोंया भायर सावन सुद्धा गोंयकारांची मुळां अजूनय गोंयच्या मातयेंत वट्ट रुजल्यात अशें म्हणीत लुइजीन फालेरोन गोवन वेलफेअर असोसिएशनाची तोखणाय केली. पणजेच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट. We are very grateful to the Goan Welfare Association in Qatar for their generosity shown towards our Cruz dos Milagres Spiritual Renewal Center and the Caritas. The Cruz dos Milagres Spiritual Renewal Center is supposed to be a place where our people can go for retreats, seminars, spiritual and faith formation programs. The help given to Caritas Goa will go a long way to help Caritas in various projects in favor of the poor, the needy and the marginalized in Goa. We convey our deep thanks to the members of Goan Welfare Association in Qatar and wish them, and especially Simon and his close collaborators, a truly grace-filled Christmas season and a joyful New Year. I am so happy and so grateful to Simon Da Silva of Goan Welfare Association in Qatar. They had been doing yeoman's service to help back the needy in Goa. Even though they are in Qatar, Doha, Qatar, their roots are deeply embedded on the red soil of Goa. So I see them every year giving whatever donations to the needy causes in the state. Earlier it used to give mostly to Caritas, then which is that Cavelosi and La de Santa Teresina. He even once gave money for the old age. आता परत एकदा पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. कथित लैंगिक अत्याचार प्रकरणात तेजपालाक सत्र न्यायालयान फरमायली 12 दिसांची न्यायालयीन कोठडी. आमदार विष्णू वाघ हांचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो भाजपा महिला मोर्चान केला निषेध. अरुणा वाघ हिणें आरोप करच्या पयलीं करचो विचार. भाजपा महिला मोर्चान दिला शिटकावणी. आनी आम आदमी पार्टीन अखेर सरकार स्थापन करपाचो घेतलो निर्णय. केजरीवाल जातलो दिल्लीचो नवो मुखेलमंत्री.
26 तारखेर जातलो शपथविधी. इतल्यान RDX गोवाचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. तुम्ही पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.